सोम्या नमांतर्या देवा बापा कराया जेसु सोम्या नमांतर्या देवा बापा आराधनकर्या जेसु सोम्या नमांतर्या देवा बापा कराया जेसु सोम्या नमांतर्या पवित्रत्म्या कामे नावाड्या त्रिदेवा हर्षुन वाखण्या त्रिये देवा हर्षुन वाखण्या देवा बापा अभिमानकर्या जेसु ख्रिस्ताचे नाव द्याव्या देवा बापा कमिमान कर्या जेसु ख्रिस्ताचे नाव गव्या देवा बापा अभिमानकर्या जेसु ख्रिस्ताचे नाव द्याव्या देवा बापा कमिमान कर्या जेसु ख्रिस्ताचे नाव गव्या पवित्रत्म्या कामे गाजोया पवित्रत्म्या कामे गाजोया त्रिदेवा समोकर्या त्रिये देवा समोकर्या बापा बापा नमांतुका जेसु सोम्या होगा तुका बापा बापा नमातुका जेसु सोम्या होगला तुका बापा बापा नमांतुका जेसु सोम्या होगा तुका बापा बापा नमातुका जेसु सोम्या होगला तुका पवित्रत्म्या स्तुति महिमा पवित्रत्म्या स्तुते महिमा त्रिदेवा कर्गामि दिव्या त्रिये देवा अर्गामि दिव्या Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
हालेलुया Alleluia, Alleluia. हालेलुया हालेलुया Alleluia, Alleluia. हालेलुया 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 आज आमकां विचारूंक जाय एजेकिया पिडेन पडलो म्हणून आमी आयकले आमी खंयसर पडोन आसा खंयच्यान पडोन आसा खंयतींत गी बेजारांत गी भेंबेरांत कावजेनेंत गी ह्या पथकांत गी ह्या दुस्मानाच्या हातांत गी ह्या खंयच्या वायट सवयांत गी ह्या ताळणेंत वडण्यांत आशेंत ह्या संवसाराच्या इश्टागतींत खंयसर आमी पडोन आसा तो वेचीक पूत पयलें पडलो ताजे इश्टां सवें उपरांत तो पडलो कालवंतां सवें आनी माने तो पडलो दुकरां सवें मरी मगदलेन पडली पातकांत प्रद्वारांत आनी उपरांत ती पडली त्या फारिजेवांच्या हातांत तशेंच जायते दाखले आसात जाकेव पडलो ग्रेस्कायेंत अन्यांत अनितींत दावीद राय पडलो अनिश्कळपणांत अनैतीक संबंधांत वायटांत सावल पडलो गर्वांत हंकारांत आनी सर्ताच्या खोटेपणांत सॅमसन पडलो दिलायलाच्या मोगांत लोत पडलो संवसाराच्या आशेंत बरो जागो सोदून तो गेलो ताच्यो दोगी धुवो पडल्यो बापाय सोय पाताका धरून पातकान सगळें पळयत पुस्तकां आमकां दाखोवन दिता पेद्र पडलो फटींत हांव ताका वळखाना म्हणालो जुदास पडलो दुडवाच्या आशेंत जेजू जिवान जाल्या उपरांत परत ते शीस पडले जाळांत तर आमी खंयसर पडोन आसा खंयच्यान पडोन आसा खुशी व्हरताय गी उठोवंक वेचीक पुता बरी सांगताय गी आतांच साव उठतलो म्हणून आनी म्हज्या बापा सोशें येतलो म्हणून ह्या इसायान जेन्ना एजेकियाक सांगलें तूं मरतलोय म्हणून तें आयकूंक आमी आनीक राखून रावल्या गी आमी नासान वेतले हांव म्हणून कोणें सांगूंक आमी राखून रावल्या गी ह्या परत देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां सुखीदार करूंक आमी राखून रावल्या गी ह्या एजेकियेलान सांगल्या प्रमाणे खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडीत तर आपणाच्या पाताक सांडून जिणी बदलीत तर हांव ताच्या खंयच्याच खोटेपणाचें लेख दवरचो ना म्हणून देवान सांगलें उतार तूं मानून घेताय तर वायटाक पाट कर खोटेपणाक पाट कर पातकाक पाट कर सर्ताच्या सैतानाच्या कुयुक्तांक कुतांत्र्यांक शिंत्र्यांक पाट कर आनी ह्या फुडां वेचीक पुता बरी देवाचे उतार आयकून तुका बूद आयिल्ली तर तुकाच तूं सांग आतां सावन उठतलो म्हणून आनी म्हज्या बापा सशी हांव येतलो म्हणून
आनी बाबा हांव देवा विरोधान तुजे विरोध चुकला म्हणून सांगतलो म्हणून त्या वरवीं कितें राखोन आसा तें तुका कंडीस लाभतलें. कितें देवान बसयलां तें तुका मेळटलें. परत तुज्या जिवितांत तुवें होगडायल्लो भरोसो तुका मेळटलो. जिवीत तुका मेळटलें. वर्त संभ्रमाचारान धाबा जो तुज्या जिवितांत जातलो. आनी परत तुवें होगडायलें सूख संतोश देव तुका म्हाका आमकां दितलो. देखून उठोन ये तूं जेजू सरशी, राव तूं जेजू सरशी, आनी सदांच तुका मेळटलो तो आनंदाचो मुकुट, महिमेचो कुरव आनी देवान बसयलेलो तो संतोष आनी शांती आनी समाधान. देखून हें गीत आयकून आमी कुशीवरयां उठोवंक आनी येवंक जेजू सरशी आनी सदांच रावंक ताचे सवें आनी त्या वरवीं बरो नमतो जमापान तें जिवीत आमी जोडूंक शकतले. हांव आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. स्वर्गीच्या त्या घरांत ससनाच्या त्या राजाक सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो. स्वर्गीच्या त्या घरांत ससनाच्या त्या राजाक सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. जेजूच्या त्या नांवान हांव गायतलो. बापाच्या त्या मानाकार गांदितलो. जेजूच्या त्या नांवान हांव गायतलो. बापाच्या त्या मानाकार गांदितलो. हांव नाचतलो, हांव खेळटलो, हांव नाचतलो, हांव खेळटलो. हालेलुया गायन मुझे करतलो. हालेलुया गायन मुझे करतलो. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. आंजा सवे स्तुती हांव करतलो. सर्वा मोका झिझे हांव म्हणटलो. आंजा सवे स्तुती हांव करतलो. सर्वा मोका झिझे हांव म्हणटलो. हांव मागतलो तळयो पेटतलो. हांव मागतलो तळयो पेटतलो. वडविकाचे सगळ्यान हांव गाजतलो. वडविकाचे सगळ्यान हांव गाजतलो. आवडटलो आनी वेतलो
बापासशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो स्वर्गराज सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले स्वर्गराज सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले हांव जेवतलो जेवण रुचीचे हांव जेवतलो जेवण रुचीचे तयार केल्ले बापान म्हाका मोगाचे तयार केल्ले बापान म्हाका मोगाचे आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो स्वर्गीच्या जगरा सस्नाच्या त्या राजाक सर्व सखी देवाक हांव मेळटलो स्वर्गीच्या जगरा सस्नाच्या त्या राजाक सर्व सखी देवाक हांव मेळटलो आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत अजुनूय आसलेल्यांक आनी देवाचें उतर आयकोंक हें भाग फावो जाल्ल्यांक वर्तो अवकाश देवान जोन दिला एजेकिया बरी देवा सशी आमचें मुखामळ करूंक एजेकिया बरी देवाक उलो मारूंक आमचें बरेंपण कितें आतां तें देवा मुखार दवरूंक तशेंच आमी खंयसर चुकल्या म्हणलें तें कालतेपणी वळखून घेवं अवकाश परत परत देव कळून दिता देखून सांगासर आमी आसावन सुम्याच्या पांयान तळा आमची पातकां आमी वळखता जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी म्हणलो देव आमची पातकां बगसून आमकां सर पातकांतल्यान निवारतलो म्हणटा देवाचें उतर पण आमचें तें पाताक ना म्हणटा जाल्यार आमी आमकांच फटयता न्ही आमी देवाकी फटयता म्हणटा देवाचें उतर कित्याक नितीवंत म्हणलो ना कोणीय ना एकलोय ना म्हणटा देवाचें उतर देखून आमी कोणाकच बोट जोखूंक जायना तुज्या दोळ्यांत आसा आडें पेल्याच्या दोळ्यांतले किसार काडून पळयताय की म्हणून परत देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता तुजे गुन्यांव तूं स्विकार कर त्या सुंकाकारा बरी हर्दें बडोवन आपणाची दिश्ट सयत वयर उबारूंक धैर्य नासतना आपणाची पातकां तो वळखालो देवाक तो मानवालो पूण फारी जेव हंकारी गरवी आपूण त्या सुंकाकारा बरी न्हय उपास करता साबात पाळता दांतलो एक वांटो दिता म्हणून गर्व उलोवंक लागलो देवाक तो मानवंक ना पण तुवें आनी हांवें आमी तशें जावचें न्ही आमची पातकां आमी वळखून घेवचें आनी पातकाक पाठ करची जिणे बदलून सोम्या सवय नवें जिवीत आमी जिवचें आनी त्या वरवीं सर्गींचें रास तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें
सो मी ते पाटी आयिल्ल्या उपरांत ल्हान भुरग्यां बरी आमकां स्काल्टिंग करूंक आसा. म्हणजे हांव शिका म्हणालो जेजू हांव बळे आनी खालत्या काळज आसूं सादी बळी जावंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचे दायज म्हणटा देवाचे उतर. नितळ मनाची कितली भागी देवाक ती पळयतली म्हणटा देवाचे उतर. आमची मनां नितळ करून घेवया, आमची काळजां पवित्र करून घेवया. ह्या फुडा ल्हान भुरग्यां बरी सादी बोळी जावन वय क्रिस्ताची देख घेवन आमकां समे देवाची भुरगीं म्हणून दाखोवन दिवंक त्या सजीत सांगता रावून ताचें व्यक्तित्व जोडूंक आमी कृपा मागया आनी घेवया. ದುಃಖದ ಭಾರವು ಹೆಚ್ಚಿದೆ ದೇವ ಕಂಬನಿಗೆರೆಯುತ್ತ ಮಗುವಿನ ಹಾಗೆ ಬೇಡುತ್ತ ಬಂದೆ ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ. ಬೇಡುತ್ತ ಬಂದೆ ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ. ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ. ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವ ಹೇಳಲು ಬೇಕು, ಹೃದಯದ ಭಾರವ ಇಳಿಸಲು ಬೇಕು. ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವ ಹೇಳಲು ಬೇಕು, ಹೃದಯದ ಭಾರವ ಇಳಿಸಲು ಬೇಕು. ಯಾರಲು ಹೇಳದ ನೋವಿನ ಕಥೆಯ, ಯಾರಲು ಹೇಳದ ನೋವಿನ ಕಥೆಯ, ಬಾಳಿನ ಪುಟಗಳ ತೆರೆದಿಡಬೇಕು. ದುಃಖದ ಭಾರವು ಹೆಚ್ಚಿದೆ ದೇವ, ಕಂಬನಿಗೆರೆಯುತ್ತ ಮಗುವಿನ ಹಾಗೆ ಬೇಡುತ್ತ ಬಂದೆ ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ, ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ. ಬೇಡುತ್ತ ಬಂದೆ ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ, ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ. ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ.
ಎಲ್ಲವ ತಿಳಿದೀಗ ನಿನ್ನಯ ಪಾದಕ್ಕೆ ಕರವನು ಮುಗಿದು ಶಿರವನು ಬಾಗಿ ಎಲ್ಲವ ತಿಳಿದೀಗ ನಿನ್ನಯ ಪಾದಕ್ಕೆ ಕರವನು ಮುಗಿದು ಶಿರವನು ಬಾಗಿ ನನ್ನನೆ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೀನೋ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನನೆ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೀನೋ ಸುರಿಸೋ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಮರನು ದುಃಖದ ಭಾರವು ಹೆಚ್ಚಿದೆ ದೇವಾ ಕಂಬನಿಗೆರೆಯುತ್ತ ಮಗುವಿನ ಹಾಗೆ ಬೇಡುತ್ತ ಬಂದೆ ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ ಬೇಡುತ್ತ ಬಂದೆ ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ ಕರಗಳ ತೆರೆದು ಸ್ವೀಕರಿಸೋ. सगळी आमच्या सगळ्या बसची आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या सर गरजां खातीर कितें आमकां पवित्र आत्मा हांगासर कळीत करता उगडापें करता त्या सर्व गरजां खातीर आतां आमी मागया. पण आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी भियेवचें न्ही. तुमी भियेनाकात, या तुमी कळवळ नाकात. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हळ्यार जेजून. देखून आज तेंचो देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिता आनी आमच्या आत्म्याक घटाय दिता. देखून हर एक आमच्या कालते मागणी जेजूच्या नांवान बापाच्या पांया तळा दवरल्या नंतर आमी गावया श्लोक आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका काय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका काय भियेनाका. एजेकिया पिडेन पडलो. पिडा ताज्या कुडीक संबंद जाल्ली. कसली पिडा तुज्या कुडींत आसा म्हूण तुका भोगता तर ह्या घडी त्या पिडेंत हांव तुका सुटका जाय तर उबें राव. खंयची पिडा तुज्या कुडींत आसा म्हूण तुका भोगता. तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत, कुडीच्या भायल्या विस्व्यांची या भितरल्या विस्व्यांची, ल्हान ह्या व्हड पिडा, ज्या पिडे खातीर तूं वखद घेता या गुळयो घेता या जावं पुरो आलोपॅथीक या आयुर्वेदीक या होमिओपॅथीक कितेंय जावं दी, खंयची पिडा तुजें थंय आसा तर वय आज एजेकिया देवा सशी देवा तें परत आयल्ल्या वरवीं ताची पिडा गुण जाली मात्र न्ही. मरणाच्या तणेर आसलेल्या ताका आनीक 15 वर्सां देवान बसयली. त्या भायर आश्चर्याचेर दाड घालूंक हांव सोडचो ना. तूं वस्ते करताय तें शहर हांव राखतलो म्हणून देवान ताका आश्वासन दिलें. देखून कोणा तें खंयची पिडा आसा तरी ह्या घडी उबें रावा. तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत ती पिडा मात देव उमटून काडटलो मात्र न्ही. तूं देवा तें संपूर्ण तरां परता थंय तर खंयसर तूं आसाय, खंयच्या घरांत तूं जियेताय, कोणा सांगात तूं वावुरताय, थंयसरी ह्या फुडां खंयचो दुस्मान ह्या खंयची पिडा तुका लागीं येनाशें तो तुका राखतलो म्हूण ताणें तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिलां. देखून ह्या घडी आमी मागूंक वेता, वय बापा खरो देव नीज देव एकच देव तूं
जो आसा तसो हांव म्हणल्या बापा तुज्या पुता जेजू तें आमी तुका वळखता तुका आसाद म्हणलें की तेंच आमी तुजे उतार सांगता आनी तुजें उतार सत जावन आसा देखून ही सर भुरगीं वय तांची कूट जावन आसा तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुजें उतार सांगता देखून हें पवित्र आत्म्याचें मंदीर संपूर्ण तरान भलायकेंत आसूंक जाय नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्रपणी तें सांबाळूंक जाय त्या खातीर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या कुडीन कसली ती पिडा तांकां दोसता म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा यस्स घडये तुज्या पुताच्या घाया वरवीं ह्या स तुज्या भुरग्यांचे घाय तूं निवार वय इजाय मारिपात आंजूर असो लेप वय काडन त्या केसोळीचेर पुसूंक ताणें ताच्या साकरांक सांगल्या वेळार आनी ताची केसोळी घूण जातले म्हणून तुवेंच तुज्या सेवका मुखान तें कळीत केलें देखून ह्या घडये कोणसोय वय आलो पालो न्ही बापा तुजें उतारस ह्या स तुज्या भुरग्यांक बरी भलायकी झोंड दिता देखून ह्याच घडये तुजें उतार तांणी सत मानलेल्या वरवीं तुजें उतार तांणी स्विकार केल्ल्या वरवीं ह्या फुडें तुज्या उतरांचें तांचें जिवीत बांदून हाडूंक ती कशी व्हरता देखून त्याच उतार तूं धाड बापा ह्याच घडये आनी त्या उतराच्या शक्तीन ह्या स तुज्या भुरग्यांची सर पिडा नपयस कर गूण कर आनी कुडीन तांकां बऱ्या भलायकेन तूं दवर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. अधीर जायनाका काय भिनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका काय भिनाका. सगळीं बसात. एजेकिया ताणें आपलें तोंड वंती देगेक कन देवाक ताणें उलो मारलो वय ताजें बरेंपण कितें आसा ताणें ताज्या जिवितांत केल्लें सगळें ताणें देवा मुखार दवरलें. हांव तुका मानवालां तर म्हणालो तो म्हजी काकळूत कर म्हणालो म्हाका दया दाखय म्हणालो. देखून त्या एजेकिया बरी तुज्या ह्या घडये हर एका गरजा खातीर तूं उलो मारूंक कशी व्हरताय तर तुज्या गरजां खातीर न्ही हेरांच्या गरजां खातीर तुज्या गरजां खातीर वय एजेकिया बरी तूं सरस्परा उलो मारूंक कशी व्हरताय तर उबें राव कितें तुजी गरज तूं जाणाय पूण तुज्या गरजे खातीर एजेकिया बरी आमी हेरान तुज्या खातीर मागोंक वचना पूण एजेकिया बरी तुवें मागोंक जाय सरस्पराक उलो मारूंक जाय तुजें बरेंपण कितें आसा तें ताजे मुखार दवरूंक जाय तुजी पातकां तुवें वळखोंक जाय काकळूत तुवें ताजी मागोंक जाय आनी ताजो आदार तुवें जोडूंक जाय. देखून ह्या घडये एजेकिया बरी सरस्पराक तूंच उलो मार उतरांनी न्ही तुज्या भावार्थाच्या वय त्या भोगनांनी भावार्थाच्या त्या चिंतनांनी सरस्पराक तूं उलो मार कितें तुजी गरज ताका तूं कळीत कर आनी ताजो आदार तुका खंडीत तो दितलो. वय बापा हीं सर भुरगीं तुज्या मुखार उबीं आसात तुजे कडेन उलोवंक तीं सोदतात बापा तुका तीं कळीत करूंक सोदतात बापा तांची गरज कितें तुका कळीत आसा जाल्यारय तांकां उसारूंक तुवें अवकाश दिलाय बापा. ह्या घडये तांची गरज ती उसारतना मावनपणी तुका सांगतना तूं तांचे दया दाखय बापा. वय एजेकियाक तुवें धैर्य दिल्ल्या बरी एजेकियाक धैर्य दिल्ल्या बरी ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं तुजें धैर्य दे बापा. ताजी तुवें वय पिडाक गूण करून ताका 15 वर्सां सडयल्ल्या बरी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या गरजांत कितें तांकां गरज आसा तुका कळीत आसा वय तूं तांकां धैर्य दे बापा. बेगीनच ती गरज तूं तांकां फावो करतलोय म्हणून तांची गरज तूं तिर्सितलोय म्हणून मातणे आसतना ह्या गरजे भायर हेरांच्या गरजांती तांच्या हेर गरजांती तूं तांकां पावतलोय म्हणून ह्या घडये तूंच तांकां धैर्य दे बापा. तुजें उतार सत जावन आसा तुजी बसावणी खरी जावन आसा कित्याक तूं नीज देव जिवंत देव तुका आसात म्हळ्यार कितेंच ना आनी तूं विश्वासी देखून तूं करतलोच म्हणून तुजें उतार सांगता. देखून ह्या सर भुरग्यांक कितें जाय तें तूं तांकां दितलोय म्हणून पातयेवन ह्या सर भुरग्यांच्यो सर गरजो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुज्या पांयां तळां दवरन तुजो आदार आनी आशिर्वाद ह्या भुरग्यांचेर हांव मागता जेजूच्या नांवान आमेन. अधीर जायनाका काय भिनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका काय भिनाका
सगळे बसात. जावं पर्यंत तुमच्या जिवितांत, ह्या संवसारीक जिवितांत तुमी मनशान केले कायदे, कानुना, नियमां, रिती रिवाजो पाळून आसल्यात. पण आज देवाच्या उतरावरील तुमकां कळीत जाला जेजू वय ताज्या शिसांनी त्या गोवाच्या गाद्यांतल्यान ते पाशात जात आसतना त्यो कणश्यो मोडून केल्यो. फरिजेवांनी तांची सूख दाखोवन दिली, पूण जेजूक ती सूख म्हणून वय ताणें मानून घेवंक ना. जेजूक ती सूख न्ही. कित्याक फरिजेव केवळ भायल्या रितीन रिती रिवाजो पाळतात शिवाय भितर वय सोनो काडलेल्या पोंडा बरी तांचें जिवीत जावन आसा जेजू जाणा आसलो. देखून आज ह्या मनशान केल्यो रिती रिवाजो कायदे कानुना न्हय आसतना ह्या फुडां कितें देवाक मानवाता तें जिवीत जियोंक तूं कशी व्हरताय तर उबी राव. न्ही कायद्या प्रकार, न्ही रिती रिवाजा प्रकार, न्ही मनशांनी सांगलां देखून, पण देवाक मानवाता तें जिवीत हांव जियोंक कशी व्हरता. वय देवाचे उतार पळोवंक हांव कशी व्हरता. देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावन ती खुशी पळोवंक हांव कशी व्हरता. संपूर्ण तरान वय देवाची नीत आदारूंक हांव कशी व्हरता. जेजून दाखयल्ली ती वाट चलोवंक हांव कशी व्हरता. मात्र न्ही देवाच्या त्या वय ताळ्याक पाळो दिवन देवातावन बापातावन हो म्हजो पूत ही म्हजी दू म्हाका मानवाला म्हणलें उतार आयकूंक हांव कशी व्हरता म्हणून कोण निजायकी देवाच्या उतराक संपूर्ण तरान कालतीमान घालूंक कशी व्हरता तर उबे रावा. देवाचो आदरणीय आशिर्वाद आमी मागया. वय बापा, जेन्ना तुजें उतार प्राप्त जालें मरयेक, तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणाली ती, त्या घडयेंत हांव ती ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजांक गुलाम जावन जियोंक ना. तुजें उतार तिणें स्विकार केलें. तुज्या उतरा प्रकार वय कितें तुजें योजन आसा, कितें तुजी खुशी आसा ती पाळूंक ती खुशी व्हरता. आनी तिणें म्हळें वय तुज्या उतरां प्रमाणे जा म्हणून. ही सर भुरगीं आसता संपूर्ण तरान कोणाकच भियेन आसतना, खंयच्याकच भियेन आसतना तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक ती खुशी व्हरता. देखून बापा, ह्या भुरग्यांक तुजो आदार दी, तुजो आशिर्वाद दी, तुजो सांगात दी, तांकां धैर्य दी, तांकां भोळ दी. मात न्ही तुजी खुशी तूं तांकां कळीत कर, तुजो वाटो तांकां दाखय. मात न्ही तूंच तांकां वय दावीद राय म्हणटा न्ही कालक्या पालक्यांत हांव चलतां तरी हांव भियेना, सरस्पो म्हजे सवय आसा, ताजो दांडो आनी ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हणटा न्ही. त्याच भाशेन ह्या घडयेंत ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या उतरा मुखांतरच तुजो सांगात, तुजें धैर्य, तुजें बळ, तुजी कृपा दिवन वय कितें तुका मानवाता तेंच करूंक तुजो भरपूर आदरणीय आशिर्वाद सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. अधेर जायना काय भियेनाका आत्म्या मोजात अधेर जायना काय भियेनाका. सगळीं बसात. जेजून म्हळें म्हाका जाय दया न्ही बलिदाना. जावं पर्यंत ती दया दाखोवंक आमी सुकल्या. पूण आज जेजूक आयकून, जेजूक वळखून, जेजूक पळोवन वय जेजूचें उतार सत मानून कोण ह्या घडयेंत ह्या दिसांत वय ती दया दाखोवंक कशी व्हरतात. दया दाखयल्या वरी आमकां दया लाभता म्हणलें तें सत मानून घेतात तर उबे रावा. उबे रावल्या मात पावना ती दया आमी दाखोवंक आसा, ती काकळूच आमी दाखोवंक आसा. त्या वरी आमी काकळूच जोडटा, ती दया आमी जोडटा. वय दादा जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर दयाळ, तुमी जाया दयाळ म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज सारकें आमकां कळीत जालां. नाका ताका बलिदाना, नाका ताका होम बलियो, नाका ताका तुज्यो खाणीको, ताका जाय वय एक दयेन भरलेलें, काकुळतेन भरलेलें तुजें काळीस. ताणें दया केल्ल्या बरी वय आमी दया दाखय जय म्हणून तूं कशी व्हरता. दया दाखयतल्यांनी जडतेक भियोवची गरज ना. कोण दया दाखयता वय ताका वय देव दया दाखयता. कोण दया दाखयना ताजी दये विनंत नीत जातली म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज तावन वय सर्गीच्या बापा बरी जसो तो दयाळ आमी दयाळ जावंक. आनी कसो जेजू कणवाळ्ळो, मातने कळवाळ्ळो आनी जायत्या फातक्यांतय ताणें ताजी दया दाखयली. वय त्या प्रद्वारांत सांपडलेल्या स्त्रियेक ताणें म्हळें कोणें तुज्या गुन्यांव मांडलो ना धन्या म्हणली.
हांव तुका तुजेर गुन्यांव मांडिना म्हणालो जेजू. कशी ताणें दया दाखयली पळया. वय सर पातक्यांक ताणें दया दाखयल्या. देखून सर पातक्यांक दया दाखयल्या वरवीं आज ते पातकी संपूर्ण तरां नव्या जिविताक वय ताणें वाट दाखयली. देखून तुका आनी म्हाकाय आमकां ताणें दया दाखयल्ली आनी तीस दया आमी जोडल्या. देखून आज ताजो आदर आशिर्वाद कृपा आमकां लाभल्या. तीस दया दाखोवंक हेरांक दाखोवंक देव आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आतां आमी मागया. वय सर्गीच्या भाव मोगळा बापा जसो तूं दयाळ आमकां सर्वांक तूं कर दयाळ. कशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ती दया मागीर काकळू दाखयली. वय तीस दया हेरांक दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी बापा. वय म्हाका जाय दया न्ही बलिदान म्हणून. वय आमचे खालतें काळीस वय तुका मानवं आतां तुजें उतार सांगता. वय या पडा ती दयाळ आमी जोडली हेरांकी त्याच मापान वय दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी बापा. ज्या मापान आमी दिता त्याच मापान आमी घेता म्हणून तुजें उतार आमकां सांगता. वय तुमी हेरांची जर्ती करिनाका तुमची जर्ती जावची ना म्हूण तुजें उतार आमकां सांगता. देखून हर एकल्याक कोणीय तो जावं दी कितलो खाटोर तो जावं दी वडफातकी तो जावं दी हर एकल्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी ती तुजी दया तुजी काकळू दाखोवंक आमकां सर्वांक कृपा आदार आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. म्हज्या तो अधीर जायनाका काय भिनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका काय भिनाका. सगळे बसात. जेजून म्हळा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी भायर सरून येतेश्ट फळ दिवच्या खातीर आनी फळ दिनातले रूख तो कितें करता म्हणून तुमी आज आयकले. मुळाकच ताजी कुराड ताणें दवरल्या म्हणून. आंजोराच्या रुखा सरशीं तो आयलो. वय तो बरो पालेल्लो. ताका जेजूक भूक लागल्ली पूण तो फळ सोदून आयलो. एकूच एक फळ ताका मेळोंक ना. देखून त्या अंजुराच्या रुखाचेर ताणें शिराप घालो. सकाळीं शिराप घालो संजेर फाटीं वेताना शिसांनी पळयलें तो अंजुराचो सगळो रूख सुकोवन गेल्लो. जावं पर्यंत जवळ पर्यंत देवान आशिल्लें फळ दिवंक आमी सुकल्या. ह्या जिविताच्या रुखार जर ती फळां तो सोदून आयिल्लो जावंक पुरो. कित्याक त्या खातीर तुका आनी म्हाका करसल्लो आज तावन कोण तो या कोण ती येतेश्ट फळ दिवंक कुशी व्हरता. उबें रावा. उरचें तसलें फळ सदां काळ बाळचें तसलें फळ न्ही संवसारी रितीन सर्गीची ती देणी ह्या मातयेच्या आयदानांत आमी वयता म्हणटा देवाचे उतर. वय उरचें तसलें फळ मोग उरचें तसलें फळ शांती समाधान उरचें तसलें फळ दया माया काकळूत उरचें तसलें फळ एकवट उरचें तसलें फळ उजवाडाची जिणी बऱ्यो करण्यो बरी चिंतना बरें उलोवणें बरी साल महात्मी भावार्थ बरवसो मातणी आसतना बापा पुता पवित्रात्म्याक संपूर्णपणान समर्पित जिणी ही जिणी जिवन वय कशें जेजू ह्या संवसारांत आसतना बरें करनच गेलो तेंच बरें पण चडू तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमान जावं म्हणटा देवाचें उतर. ह्या फुडें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें त्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आमची ती सादी बळी साल पळोवन आमचो मोग मायपास आनी एकामेकाचो हुस्को पळोवन आमचें शांत समाधान पळोवन महात्मी जेजू आमी खरेंच एकवटल्या म्हणून दाखवाली स्वयं फाटें एकवटल्या जाल्यार बरी कशें जेजून फळ दिलें त्याच प्रमाणे आमी ह्या फुडां फळ दिवंक देव तुका आनी म्हाका आमकां फाव करून मागता आसतना संपूर्ण तरान जें कितें तुमी आज खुशी व्हरतात ह्या फुडां वय देवाचे उतर चड आनी चड तुमी स्विकार केल्ल्या वरी तुमकां आज तुमी जेजूक समर्पीत जाल्ल्या वरी ही फळां तेश्ट मापान आमचें तें हर एकल्या थंय दिसून येवं दीत म्हणून आतां आमी मागया. वय बापा तुजो पूत जावन आसा दाखवाल आमी त्या दाखवालीचे फांटे ते एकवटान तूं आमकां दवर. ताणें ह्या संवसारांत आसतना तुका मानवांची फळां दिली तुका मानवांची जिणी जियेली यथेश्ट मापान उरचें तसलें फळां सर मनशा कोळा खातीर वय ती फळां ताणें ह्या संवसारांत
मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार कुरपे रुपार जानवा रुपार सक्ते रुपार रत्न्या रुपार शांती समाधाना रुपार उजवाडा रुपार आनी पवित्र आत्म्याच्या सर फळां रुपार आनी देण्या रुपार कशें ताजें तें दिसून आयलीं तें फळां ह्या तुज्या भुरग्यांतय वय दिसून येवन दीत त्या वरवीं वय सर्गीच्या बापाची खरी भुरगीं म्हणून हेरांक तुजी वळख ह्या भुरग्यां मुखार जावं दी तांच्या बऱ्या जिवितां मारिपात तांच्या साद्या बळ्या जिवितां मारिपात तांच्या मोवाळ मायपास उतरां मारिपात तांच्या दाळ्याच्या आनी काकुळतीच्या दिश्टी मारिपात महात्मे हेरांच्या गरजांत तांणी पावयल्ल्या वरवीं हेरांक तांणी धैर्य दिवचें भुजोवन दिवचें उतार दिल्ल्या वरवीं हेरांच्या गरजांत तांणी पावयल्ल्या वरवीं महात्मे हेरांक वय तुजो मोग तांणी दाखयल्ल्या वरवीं ह्या सर तुज्या भुरग्यांतय यथेश्ट रितीन उरचें तसलें सर फळां आज तावन तांणी तीं उर्जीत करूंक आनी तुका महिमा दिवंक जाची कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. म्हज्या तो अधीर जायना काय भिनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायना काय भिनाका. सगळीं बसात कोण ती आश येता सगळ्या तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्यांनी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येस जय म्हणून त्या वरवीं जोशुआच्या कुटुंबा बरें सगळें तुजें कुटुंब खऱ्या निजा देवाक जेजू तें वळखा जय म्हणून आनी जेजून बसयलेलो तो मजतदार पाराकलेत पवित्र आत्मो तांणी देण्या रुपार जोडी जय म्हणून त्या वरीं देवाच्या उतरां वरीं तांकां हर एकल्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्या सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तेर कळी जायचे म्हणून कोण मागोवंक कुशी व्हरतात उबे रावात तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमच्या कुटुंबांत असलेल्या खातीर वय तुका कळीत आसा कोणा खातीर तूं मागोवंक वेताय कोणे बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येस जय मात न्ही त्या वरीं तुगळें कुटामूच एकवटीत जावन हांगासर ये जय त्या वरवीं वय त्या कुटुंबांत आसलो तो संतोष शांती समाधान वाडा जाय आनी सडा जाय महात्रिणी तुमच्या भावार्थाद्वारे तुमच्या बऱ्या जिविताद्वारे सगळें कुटामूच देवाक मानवाल्लें कुटाम जायचें म्हण मागोवंक कुशी व्हरतात तर उबे रावात वय बापा तुवें ह्या संवसारांत वय पती पत्नीक तुवें एकवटायलें लग्ना अभ्यासांत आनी तांच्या मारिफात तांचेर आशिर्वाद घाल वाडा आनी सडा संवसार भरा म्हणून कुटाम बांदून हाडूंक तुवें तांकां वाट उक्ती केली बापा. आज ह्या संवसारांत जायतीं कुटुंबां वय कुटुंबां जावन आसात पूण तुका विसरल्यांत तुजे योजना भरती जावच्या बदला तांचीच योजना घालून जीवन आसात वय भुरगीं आवय बापाय विदेश जायनासतना आवय बापाय तान पयस सरल्यांत कशें बाप पूत पवित्र आत्मा एकवटांत आसा तशें आवय बापाय सर भुरग्यांनी एकवटांत आसा जें म्हणून तुजें योजना जावन आसा जाल्यार त्या योजना भायर वचून आज तांची खुशी करून ती आसात देखून बापा या उबे रावन तुज्या मुखार कोण मागता तुका कळीत आसा कितें मागता तुका कळीत आसा कोणा खातीर मागता तें तुका कळीत आसा बापा कोणें तुका वळखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून स्विकार करून पवित्र आत्म्याद्वारे परत या स तुज्या भुरग्यां सवय तांणी आत्मीक रितीन एकवटा जाय दाखवले सवय फाटू एकवटलेल्या बरी क्रिस्ताच्या मस्तीक ते मिस्तीक कुडीचे सांदे जावन एकवटाय जाय तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हणून तुजे उतार सांगता त्या परमे भावार्थाद्वारे आमी एकवटा जाय खऱ्या मोगान दैवीक मोगांत आमी एकवटा जाय तुजी खुशी करूंक तुका महिमा हाडूंक आमी एकवटा जाय तुका पयलो स्थान मान दिवन सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान तुजो मोग करूंक आमी सर्वांनी एकवटा जाय देखून ही भुरगीं कितें खुशी व्हरतात कोणा खातीर ती मागोवन आसात तांकां वेगळीच तुजी खरी वळख दिवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या कुटुंबा सांगात तुवें तांकां एकवटीत कर सगळ्या कुटुंबा सांगातच हांगा येवंक आनी तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती करूंक मात न्ही तूं कशी व्हरता तर तुज्या सेवेंत तांणी भरती जावंक ह्या स तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. म्हज्या तो अधीर जायना काय भिनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायना काय भिनाका. सगळें बसात आतां आमी मागोवंक वेता दैवी कुटुंबाच्या स सन्या पासत
कोण कश्टांत आसात, पिडेंत आसात, या कंती बेजारांत आसात, या तुळणार आसात, या आस्पत्र्यांत आसात, या रिणांत आसात, कोण काम नासतना आसात आमच्या ह्या दैवी कुटुंबाचे सांदे, कोण वय भाड्याच्या घरा आसात, दैवी कुटुंबाच्या सांद्यांक वय देवाचो आदार मागोवंक कोण कुशी व्हरतात, उबे रावात. जायतीं आसात, एकसुरी आसात, तांकां कोणाचो सांगात ना, विधवे आसात तांकां आदार ना, अनाथ आसात तांकां आवय बापाचो मोग ना, जायतीं युवा जाणां आसात वय तांकां सुम्यासरशीं हाडची तसलें कोणी नात, वाट दाखोवची नात. देखून आज दैवी कुटुंबाच्या सांद्यांक संपूर्ण तरान देवाचो भरपूर आदार तांणी जोडी जाय आनी बेगीनच तांकां देवाचो आदार तांकां लाभ जाय आनी ह्या दैवीक एकवटान तांणी हेच जाय म्हणून कोण कुशी व्हरतात. आनी कोण खंयच्या खंयच्या कश्टांत आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा. पिडेस्त जावन आसात गे, आंतुळणार आसात गे, आस्पत्रेंत आसात गे, जायतो तो काळतान आमी मागोवन आसा बाबा प्रेमा खातीर, तशें आमच्या बाबा रोशना खातीर. मात्र न्ही तो भाव आतां बरो जावन घरा येयला, भाव जवान मियारसो, त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. त्या भयण शांती खातीर, ह्या आमच्या वयलेन्नी बाया खातीर, ह्या आमच्या ह्या दैवीक कुटुंबांत कोण प्रायवंत आसात अस्कत जाल्यांत, तांकां हांगा चलोवन येवंक जायना, बसार सोडोवंक या देवोंक जायना, तसलें कोणी आसा तांचे पासून आमी मागया प्रत्येक तरान. वय बापा ह्या दैवी कुटुंबांत कोणाक तुजो आदार जाय, कोणाक तुजो सांगात जाय, तुका कळीत आसा बापा. कोण खंयच्या कश्टांत आसात, रिणांत आसात, एकसुरी आसात, विधवे आसात, अनाथ आसात. मात्र न्ही वय कोण आंतुळणार आसात, आस्पत्रेंत आसात, पिडे शिडेंत आसात, तुका कळीत आसा बापा. जायत तो खाळतावन एका मनाची जावन आमी मागोन आसा. आज आमी एका मनाची जावन ह्या सर आमच्या भाव भयणीची सर पिडा बांदून तुज्या पांयां तळ हाडून दवरता. तांचे कितें रिणाचें वजें आसा तें तुज्या पांयां तळ हाडून दवरता. तांकां काम ना जाल्यार बेगीनच तांकां तुज्या नांवान काम आमी बसयता. आनी कोणाक भुरग्यांचें देणें ना तुज्या नांवान तांकां भुरग्यांचें देणें आमी बसयता. कोणाक तांचे जिणे सांगाती खातीर सांगातीने खातीर ते राखोन आसात, बेगीन तुज्या नांवान तुवें विसरून काडलो जिणे सांगातीन तांकां आमी बसयता. वय बापा कोण ह्या तांच्या वय ह्या संवसारी जिवितांत कश्टांत आसात, तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांचे कश्ट परिहार जातले म्हणून तांकां भरवसो दिवन आज आमी तांकां बुजयता. ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या वय खालत्या मागण्यांद्वारी कोणाक कसली गरज आसा तुका कळीत आसा बापा, कोणाचो उगडास काण ती मागून आसा तुका कळीत आसा बापा. ताजेर सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. म्हज्या तो अधीर जायना काय भियेनाका, आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायना काय भियेनाका. सगळे बसात आतां निमाणे तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर. तो तुमचो खासगी इरादो कोण कोणा पासत मागोवंक कशी व्हरतात, खंयच्या गरजे पासत मागोवंक कशी व्हरतात. वय देव जाणा तुमच्या मनांतली चिंतना, तुमच्या काळजांतली भोगना, कितें ताका मानवाता, कितें ताका महिमा हाडटा तें मागोवंक कशी व्हरा. खंडीत जावन आज आमी एका मनाची जाल्ल्या वरवीं, जेजूचेर आमचो भावट सुवातेर विश्वास आसलेल्या वरवीं आज आमी मागिल्लें देव आमकां खंडीत दितलो. वय तुमच्या खासगी इराद्या खातीर मागता आसतना येवच्या म्हयन्यान जावची ती वाडावळीची रेतीर, त्या वाडावळीच्या रेतीरेंत ती आत्मीक वाडावळ जोडच्या खातीर जायत्यांक येवंक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. हांगातान कोण गेल्यात तांकां वेगळी फाटी येवची वाट देव दाखोवन दी म्हणून मागया. कोण सेवेंत आसले न्ही, सेवेंतान भायर गेल्या परत आनी सेवेंत भरती जावच्या खातीर आमी मागया. कोण आनी संवसाराक आशेवन संवसाराचें जाल्यात संवसाराक फाट करणं तांणी संवसाराच्या ग्रेस्तकायेक फाट करणं ही सगळींची ग्रेस्तकाय जोडूंक हांगासर येवंक तांकां फावो जावं दी म्हणून मागया. मात न्ही कोण सेवेंत आसात हांगासर तांकां तांची उर्बा वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. आनी की उतार दितल्यांक ती दैवीक जानवाय लाबोवन दी. गायन करतल्यांचे ताळे मधुर जावं दीत. संगीत केलतल्यांक आनी की उर्बेन देवाक महिमाचे तसलें संगीत काडूंक देव कृपा दिवं दी. स्वयं सेवक आसात तांकां उर्बेन ही सेवा करूंक आनी की तांच्या कुडीक बळ भलायकी देव दिवं दी. विनवणेच्या मागण्यांत आशिल्ल्यांक वय सतानानी आत्म्यान आराधन करूंक मात्र न्ही, त्या आत्म्याच्या सक्तीनच बळानच देवाक महिमा जावचे बरी देवाचो आदार आसचो कृपा आमी जोडून हेरांक तो जोडून दिवंक तसो पवित्र आत्मा तांकां कृपा दिवं दी. तशें सांग आमच्या खातीर भायर वावर करनासलेल्या भावांचेर प्रत्येक तरान वय तांच्या कुडीक बळ भलायकी दिवन वय तांच्या वावराचेर फळ देव आपलो आशिर्वाद घाल. तांच्या वावरावर हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक शांती समाधान संतोष उल्हास लाभोवन दी. तशेंच आमच्या ऑफिसान काम करतल्या सर भाव भयणीच्या त्या वावरा वरवीं देवाचें उतर आनी की जोरान बोरान म्हणल्यार सगळ्या संवसाराक परगट जावं दी.
तशेंच आमच्या हर एका गरजान पावतल्या धानीक तांच्या उदार मनाक बऱ्या मनाक वय देव हजार वांट्यांनी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भुरग्यां तांच्या कामाचेर वावराचेर तांच्या सर गरजांचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून या घडी बापा आमी मागता वय सर भुरगीं तुज्या माना खातीर महिमे खातीर तुज्या सेवेंत आसात बापा कितें तुज्या माना खातीर ती मागोवन आसात कोणा खातीर ती मागोवन आसात तुका कळीत आसा बापा ह्या वरवीं आमी एका मनाचेर जावन मागल्लें त्या वरवीं तुका महिमान जावं तुजे सर्गींचे राज ह्या संवसारांत येवं तुजी खुशी आमकां कळीत कर तुज्या पुता जेजू सांगाता घेवन आनी चड वर्ती विचमिता असर्या अजाप अद्भुता वय आत्मीक रितीन हांगासर ह्या जाग्यार पळोवंक तूं आमकां फावो कर आनी त्या वरवीं आनी चड आनी चड सगळ्या काळजान मना सक्तीन आत्म्यान वय तुका खऱ्या एका निसा देवाक तुज्या पुता जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे वय तुजो मोग करूंक तुजी सेवा करूंक तुजें आराधन करूंक आनी तुका महिमान दिवंक जाय आसली कृपा आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. मुझ्यात अधे जायनाका काय भियेनाका आत्म्या मुझ्यात अधे जायनाका काय भियेनाका. सगळे आमी दिंबी गेल्यान तुजे राव पातये तांचे जमो गाळा म्हणून आमची पातये न्ही आमचो भावार्थ आमचो भरोसो आमचो विश्वास जे कितें आमी मागलां तें खंडीत आमकां तो देव दितलो म्हणलो भरोसो दवर वय आमचो भावार्थ उसारी आनी गावया. तुझे राव पातयेता जे जमो गाळा तुझे राव पातयेता जमो गाळा कष्टांची मोडा मोजे आयल्या वेळा तुझे पातयेता जमो गाळा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर तशेंच आमी मागल्या हर एका गरजांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड संगतामी मेळ्या संगतामी मेळ्या जेजू सौम्या पोगोळसिया संगतामी मेळ्या संगतामी मेळ्या जेजू सौम्या पोगोळसिया संगतामी ल्हान व्हड मेळ जेजू सौम्या पोगोळसिया संगतामी ल्हान व्हड मेळ Jesus sogna pogolzia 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 Hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.